जगातली सगळ्यात प्राचीन आणि समृद्ध भाषा संस्कृत असा आणि तातूंतलें साहित्य अमर्याद असा. तातूंत काव्य असा, शास्त्र असा आणि विनोदय असा. संस्कृतचें अनन्यसाधारण वैशिश्ट म्हळ्यार सुभाषितां. थोड्याच उतरांत व्हडलो अर्थ व्यक्त करपी, सुंदर दृश्टांतांनी संवसारांतल्या जायत्या गजालींचेर मार्मीक विचार मांडपी जीं सुभाषितां आसात, तातूंत खुबशीं सुभाषितां विनोदी आसात. ती मनाची खिन्नता पयस करतात. देखूनच म्हळां, खिन्नंचापि सुभाषितेन रमते स्वीयं मनः सर्वदा. जिणेंतले शाश्वत सिद्धांत तुमचे फुडें दवरून सुभाषितां तुमकां विचार करूंक लायतात, तशींच ती वेवहारांतली विसंगती दाखोवन तुमच्या मनाक खाचकुतल्यो करतात. सगळ्यांक खबर आशिल्लें एक सुभाषित आसा, जामाता दशमो ग्रहः. जावय म्हळ्यार धावो गिरो. पुराय सुभाषित अशें आसा, सदा वक्रः सदा क्रूरः सदा पूजाम अपेक्षते कन्या राशी स्थितो नित्यम जामाता दशमो ग्रह. नवग्रह आमकां खबर आसात, पूण हो जावय धावो गिरो जावन आसा. सदांच तो आंकडो आसता, ताका दया माया कांय नासता. सदांच तो भोवमानाची अपेक्षा करता. असो सदांच कन्या राशीचेर आसपी जावय हो धावो गिरो. आतां सगळेच जावय अशें नासतात, पूण एखाद्या चलयेच्या बापायक असो जावय मेळ्ळो जाल्यार ताची ग्रहदशा खरच म्हणची आहे. जावय सोदतना मात गडगंज सोदतात. चली ताचें रूप पळयता, आवय पयसो पळयता, तर बापूय शिक्षण पळयता. हेर नात्यांतले लोक कूळ पळयतात आनी हेर लोक मात पक्वान्न कितें आसतलें जेवणाक हाचोच विचार करतात. कन्या वरेते रूपम माता वित्तम पिता श्रुतम बांधवा कुलमिच्छन्ति मिष्टान्नम इतरे जनाः. चल्याचो पोशाख मात बरो जाय, नाजाल्यार नापास जातलो. एक नूर आदमी दस नूर कपडा अशी एक हिंदीत म्हण आसा. संस्कृतांत हेच सांगपा खातीर एक सुंदर देख दिल्या. वासः प्रधानम खलु योग्यतायाः वासो विहीनम विजहाति लक्ष्मीः पीतांबरम वीक्ष्य ददौ स्वकन्याम दिगंबरम वीक्ष्य विषम समुद्रः. समुद्र मंथनांतल्यान जी 14 रत्नां भायर आयलीं, तातूंत लक्ष्मी आशिल्ली, तशेंच हालाहाल हे विखूय आशिल्लें. समुद्र लक्ष्मीचो बापूय थारता. ताणें पितांबर न्हेसपी विष्णूक लक्ष्मी दिवन ताका जावय केलो, तर दिगंबर आशिल्ल्या शंकराक मात विखूच दिलें. हाचे वेल्यान मनशाच्या योग्यते परस कपडेच म्हत्वाचे अशें सिद्ध जाता. शंकर दिगंबर आसूनय पार्वती कडेन लग्न जालो. कवी ताच्या संवसाराचें वर्णन करता. ताच्या संवसारांत खावपी तोंडां कितलीं? तो स्वता पंचमुख 5 जालीं. एक पूत हत्तीच्या तोंडाचो आनी तर दुसरो पूत 6 तोंडाचो. हांगाच 12 तोंडां जालीं. ताचे भायर पार्वती आसाच. हो आपलो दिगंबर निसंग. कवी म्हणटा, ती अन्नपूर्णा आशिल्ली म्हणूनच दिगंबराची तड लागली. स्वयं पंचमुख पुत्रौ गजानन षडाननौ दिगंबर कथम जीवेत अन्नपूर्णा नचेत गृहे. घोव कसोय आसूं, पार्वतीक ताचो अभिमान आसा. लक्ष्मी थोमणे मारता तेन्ना तिका ती सणसणीत जाप दिता. तांचो एक संवाद सुभाषितकारान चिंतला. भिक्षुः क्वास्ति बलेर मखे पशुपतिः किं नास्त्यसौ गोकुले मुग्धे पन्नगभूषणः सखी सदा शेते च तस्योपरि आर्ये मुंच विषाद माशु कमले नाहं प्रकृत्या चला चेत्थं वै गिरिजा समुद्रसुतयोः संभाषणं पातवः. लक्ष्मी विचारता पार्वतीक, आगे तो भिक्षा मागपी खंय गे? पार्वती जाप दिता, आगे तो बळीच्या यज्ञात ना. लक्ष्मी म्हणटा, आगे तशें न्ही, पशुपती म्हणपाचें आसा म्हाका. पार्वती विचारता, आगे तो गोकुळान ना काय कितें? आगे तशें न्ही, सोरोप आंगार घेवपी गे. हां, तो तुजो घोव सदांच सोरोपाचेर न्हिदता न्ही. बायगे विषाद सोड, लक्ष्मी म्हणटा. पार्वती विष अदम म्हळ्यार शंकर असो घेवन घोवाक सोड अशें म्हणटा अशें चित्ता आनी म्हणटा, आगे हांव तुजे भशेन स्वभावान चंचल ना गे. अशा तरेचे पार्वती आनी लक्ष्मीचे हे उलोवप आमचें रक्षण करूं. हांगा श्लेश आनी बायलांचो स्वभाव हांचें सुंदर दर्शन जाल्ले कडेन आसा. हरशीं बायलांक आपल्या घोवाचें कौतूक आसताच. 2 बायलो न्हंयचेर उदक हाडपाक वतात तेन्ना एकटी दुसरेक म्हणटा, चतुरस सखी मे भरता यल्लिखितम परो न वाचयती. म्हजो घोव मगे इतलो हुशार आसा की तो बरयता ते दुसरो कोणूच वाचूं शकना.
दुसरी तिका म्हणटा तस्मादपि चतुरो मे स्वयमपि लिखितम स्वयं न वाचयती. आगे म्हजो तर त्या परतूय हुशार असा, तो बरयता ते ताच्यानूच वाचून नजो. तर पार्वतीचो अपूर्वायचो घोव रावता कैलासार म्हळ्यार हिमालयारूच. लक्ष्मी कमळाचेर रावता आणि विष्णू क्षीरसागरांत रावता. कित्याक असो प्रश्न सुभाषितकाराक पडला. तितल्यात ताका भिकूण चावता आणि रोखडेंच ताका उतर मेळटा. थंय भिकूण नासता म्हणून आसतलें. कमले कमला शेते हरश्चेते हिमालय क्षीराब्दोच हरिश्चेते मन्ये मत्कुण शंकया. मत्कुण म्हळ्यार भिकूण. दुयेंस पडून वाजेल्लो आणि दोतोराक फी दिवन दिवन खूब पयशे मोडिल्लो एक जण म्हणटा वैद्यराज नमस्तुभ्यम यमज्येष्ठ सहोदर यमस्तु हरती प्राणान व त्वंच प्राणान धनान्यपी. हे वैद्यराजा तुका नमन. तूं यमराजाचो व्हडलो भाऊच आसा. यम आमचे प्राण व्हरता, तर तूं पयलीं पयशे आनी मागीर वखद चुकल्यार प्राणूय व्हरूं शकता. इतलें जावनूय भलायके खातीर आमी ताजे कडेन वताच. सगळें जालें, पूण जाणटेपणाक कांयच उपाय ना. जाणटेपणांत आमकां सगळें सोडून वतात. एकली पतिव्रता मात सोडिना. ती कोण? ती म्हळ्यार ताण, तृष्णा. सुभाषितकार म्हणटा च्युता दंताः सिताः केशाः वाघ विरोध पदे पदे पात सज्जमिमं देहम तृष्णा साध्वी न मुंचती. दांत पडल्यात, केंस धवे जाले, उलयतना उतरां अडखळटात. आतां ही कूड केन्ना पडटाशी जाल्या, पूण ही पतिव्रता तृष्णा मात तान मात म्हाका कशीच सोडना. आतां दुसरो एक जाणटो मातसो रंगेला आसा. ताका जाणटेपणाचें वायट दिसना. तर तरणाट्यो चलयो काका म्हणटात हाचें ताका खूब वायट दिसता. तो म्हणटा आ पांडुरा शिरसिजा स्त्रीवली कपोले दंतावली विगलिता नच मे विषादः एणीदृशो युवतयः पथि मां विलोक्य तातेति भाषणपरा खलु वज्रपाता. केंस धवे जाले परवाना, पोल्यार 3 मिरयो पडल्यो ताची परवाना, दांताची 32 खिळखिळी जाली हाचेंय म्हाका वायट दिसना. पूण हरणाच्या दोळ्यां भशेन दोळ्यांच्यो सुंदर तरणाट्यो चलयो रस्त्यार म्हाका पळोवन काका असो उलो करतात तेन्ना मात वज्रपात जाता म्हजेर. आतां कंजूस मनीस पयसो राखून दवरता, आपुणूय भोगिना आनी कोणाक दिना. निमणे कडेन चोर ताचो पयसो चोरून व्हरता. कवी म्हणटा ताचे भशेन दान करपी जावंक ना आनी जावचोय ना. कित्याक तर हात लायनासतना तो धन दुसऱ्याक दिवन उडयता. कृपणेन समो दाता न भूतो न भविष्यती अस्पृशन एव वित्तानी यहा परेभ्य प्रयच्छती. पूण इश्टानो, पयसो जायच. पयसो आसा जाल्यार लोक तुमकां भोवमान दितात, वळख दाखयतात. पयसो सोंपता तेन्ना तुमी कोणाकूच दिसप पासून ना. हाचेंच व्यंग्यात्मक वर्णन पळयात. निर्धन मनीस म्हणटा भो दारिद्र्य नमस्तुभ्यम सिद्धोहम त्वत्प्रसादतः पश्याम्यहम जगत सर्वम न माम पश्यती कश्चन. हे दरिद्रा, तुका नमन आसूं. तुज्या कृपेन म्हाका एक सिद्धी मेळ्ळ्या, अदृश्य जावपाची. हांव सगळें जग पळयतां, पूण म्हाका मात कोणूच पळोवंक शकना. कितलो उपास आसा हातून पळयात. पूण हें खरेंच की पयसो आसता ताका सगळे सद्गुण दसतात. यस्यास्ति वित्तं स नरः कुलीनः स पंडितः स श्रुतवान गुणज्ञः स एव वक्ता स च दर्शनीयः सर्वे गुणाः कांचनम आश्रयन्ते. पयसो आसा तो कुळवंत, तो विद्वान, तो जाणटो, तो गुणग्राही, तोच व्हडलो वक्तो आनी तोच सुंदर दिसता खंय. सगळे गुण हे भांगराच्या आदारानूच रावतात. आतां हें व्हडलेशें मेळूं ना, पूण लक्ष्मीच्या कृपेन दोशूय गुण थारतात हें पळोवन हांसूं येता. आलस्यम स्थिरता मुपैति भजते चापल्यम उद्योगिताम मूकत्वम मितभाषिताम वितनुते मौढ्यम भवेत आर्जवम पात्रा पात्र विचारणा विरहिता यच्छदुदारात्मताम मातर्लक्ष्मी तव प्रसादवशतः दोषा अमीस्युर्गुणाः. श्रीमंत मनीस आयशी असल्यार थंड आनी धीरगंभीर म्हणटात ताका. उपद्व्यापी असल्यार हे उद्योगी आसा अशें म्हणटात. उलोवंक कळना जाल्यार मितभाशी जाता आनी मातसो पिसो असल्यार ताका सामको सादो सरळ अशें म्हणटात. योग्य योग्य पळयनासतना कोणाकूय कितें दिता ताका दानशूर अशी ताची तुस्त करतात. हे लक्ष्मी माते, तुज्या कृपेन हे दोशूय कशे गे बाये गुण जाल्यात ते पळय. अन्योक्ती हो सुभाषिताचो एक प्रकार आसा.
लेकी बोले सुने लागे अशी मराठीत जी एक म्हण असा तसो हातून अर्थ असता. एका राज्यांतल्या अनागोंदी कारभाराचे वर्णन करपा खातीर एका सुभाषितकारान गाढवाक उद्देशून म्हळा, रे रे रासभ वस्त्रभार वहनात कुग्रासम अश्नासि किम राजस्वावसतं प्रयाहि चणकाभ्यूषान सुखम भक्षय सर्वान पुच्छवतो हयान इति वदन तत्राधिकारे स्थिताः राजा तैरुपदिष्टमेव मनुते सत्यम तटस्थाः परे. अरे गाढवा, बेठे कपड्याचे वजे वरून तुका मेळटा ते बुरशे अन्न कित्याक खाताय? त्या परस राजाच्या तबेलान वच आणि खुशाल बेश बरो चण्याचो नाश्तो कर. थंय तुका घोडोच समजतले, कांय भियो नाका. कित्याक तर थंयचे मठ्ठ अधिकारी सगळ्याच शेपडीवाल्यांक घोडे समजतात. राजा तांणी सांगिल्लें खरें मानता आणि हेर लोक आमकां कितें पडलां म्हूण ओगीच रावतात. खुशाल चल आणि चणे खा. उपहास गर्भ विनोदाची ही एक सुंदर देख आसा. संस्कृत साहित्याच्या महासागरांत अशी विनोदी सुभाषितांची जायती मोत्यां आसात. अवगाहन करून ती काडपीच जाय.